Bharatiya Janata Party Vice President Anil Hoble and his family have countered the allegation of dowry harassment by their daughter-in-law. In fact, they claim that she had an affair with the boy, and she filed this fabricated case after her affair with evidence came to light. They claim that all the evidence has been handed over to the police. It was big news when BJP leader Hobre was booked for harassment to his daughter-in-law by demanding dowry and even assaulting her. Hobre had a press briefing on Thursday at his residence where he showed the conversation on mobile between her and her boyfriend. He even broke down saying his whole family is being unnecessarily defamed in this case. भायर पासून आज हे सगळ्याक व्हायरल जाला की अनिल हो हुंडाबळीक लागून हुंडा मागपाक लागून सुनेक त्रास करता, भुरग्यांक त्रास करता आनी सगळे टॉर्चरच करता, डवरी मागता म्हणून. हे फोट सबसेल फोट एक अनूप नायक म्हणटा पळय त्या चल्या बरोबर ताणें त्याचो अफेअर दवरलो आनी हे अफेअर 1 आनी 2 म्हयन्याचें आनी 2 दिसाचें न्हू, जवळ जवळ 1.5 ते 2 वर्सां हें चालू आसलेलें. आनी आयज पासून आमकां कांयच तितून खबर नासली. आयज म्हणजे सोमार पासून आमकां कांयच खबर नासलेली आनी केन्नाच आमकां पत्तो लागलो ना आनी केन्ना आमी चवकशी केली ना. आमी ताका फ्रिडम दिल्लो. इस्कॉलाक भुरग्यांक ते पावयताले, इस्कॉलाची भुरग्यांक ते हाडटाले. वयल्यान तेणें बिझनेस म्हणून केल्लो ह्यो हें करपाचे आमचे साडी आनी ड्रेस मटेरियल ऑनलायन धंदो केल्लो. हे सगळे म्हाजे कडेन तेजे आमचे हें केल्लें तेणें वॉट्सॅपाचेर सगळें केल्लें हे सगळें तेजे प्रुफी आहा. ह्यो पुलिशेकूय आमी दाखयल्या. इवन मोबायलूय अटॅच केला, प्लस तेणें स्टेटमेंट दिल्लो बरोवन की आपलो अफेअर आसलो म्हणून अंकुश नायका बरोबर. ही कॉपी आमी वुमन सेलान पावयल्ली आसा. जेन्ना पुलीस हांगा आमच्या घरान पंचनामा करूंक येयल्ले तेन्ना तेंच्यांनी ती अटॅच करून व्हेली, जेचेर तेजी सायनूय आसा, श्वेता होबळेची. तर सांगपाची गजाल म्हणल्यार इतकीच, हें सगळें घडयल्लें आनी ही अफेअर ताचो जाला हें लिपोवपाक लागून हेंच्यांनी हें परत उलटें सुऱ्याच्या उलट्या बोंबा म्हणटा पळय ते भशेन हें परत आमचेर दखलपाक आमची हेजी हें दाखयल्या. अजुनूय चालू आसा. पयर आमकां सोमारा दिसा रातचें जेन्ना हेणें मोबायल तुजो चॅक केलो तेन्ना ते सगळ्यो आमकां मेसेजी वाचूंक गावल्यो. हे आतां सगळे मेसेजी जवळ जवळ 300चे वयर 94 पेजीस आसा. 94 पेजीस दिसाचे अशें तेंचे 2 वर्सां हें अफेअर चालू आसा. फॉर एक्झाम्पल तुमकां आनी एक सांगता, हेजे भयणीकूय बी एकाच म्हयन्यान सोडली. आतां ताका तें आनी कोणाक हें करून चालू आहा तेजेय लचान चालू आहा. हेजी एक मावशी आहा, हिणेनूय तेंच केलां, ती आनीक दुसऱ्या कडेन लगीन जाली आनी आतां हीय बी तेंच करतली आनी म्हाज्या भुरग्यांची वाट लायतली. म्हाजी भुरगीं म्हाका खेळची ना, म्हाका त्रास जातले. म्हाका तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार म्हाजे चली हे परस हांव ताका बरें करतालो, चलयेच्या बरें करतालो ताका. केलो तेणें आमचो विश्वास आसलो तो विश्वास घात केल्या हांव. A video journalist Shyam Chari from Meshe.